Like, subscribe, and get notified. A massive fire broke out at Otshedonga in Nagvem, Molkornam, triggering panic among local villagers. Residents initially attempted to control the blaze on their own, but as the fire spread rapidly and went out of control, they immediately alerted the Kurchurem Fire Brigade. Firefighters from Kurchurem rushed to the spot and successfully brought the fire under control, preventing further damage. हांव आसा नागवे मलकणे भागाक आनी ह्या भागाक जो दोंगर आसा गायचो त्या दोंगराक आयज भीषण उजो लागलो आनी जेन्ना उजो लागलो म्हणून हे स्थानिक लोकांक कळ्ळें तेन्ना ते लोकांनी येवन हो उजो पालोवपाचो प्रयत्न केलो पूण तेंच्यान खंय तरी हो उजो पालोवपाक जायना जालो त्या खातीर तेणी कुडचडे फायर ब्रिगेड जे आसा तांकां फोन करून आपयले ते रोखडेच येयले आनी तेणी जो उरलेलो उजो आसा सगळो पालयलो. आतां पळयतात की स्थानिकाच्या म्हणण्या प्रमाणे असोच 2 वर्सां जालीं असोच उजो लागता आनी तेंची वेगवेगळी कारणां आसात. थोडे लोक म्हणटात की जे लायटीचे खांबे आसा ते खंय शॉर्ट जावन तेंची किट्टी सकयल पडोन करंट आसलेल्या कारणान हो उजो जो आसा हो सारखे रुद्र अवतार घेता आनी सगळ्या पसरता. आनी थोडे लोक म्हणटा हांगा कोण तरी घालूंकय शकता मुद्दाम उजो आनी थोडे बसताय बीन तेय बी खंय तरी तोय उजो पसरोंक शकता. पूण खंय तरी हो उजो आतां 3 वर्सां जालीं हो उजो असो पेटलेल्या कारणान जे हांगचे स्थानिकांचे ज्यो काजू आसा भाटां बेसां आसा तेंची खूब डॅमेज जाल्ले आसा. तेंचे काजू ज्यो आसा सगळे लासोन गेल्ले आसा, माड आसा ते सगळे लासोन गेल्ले आसा. आतां खंय तरी हेजेर उपाय योजना करपाक खंय तरी इम्पॉसिबल आहा पूण खंय तरी प्रशासनान हेजें कारण कितें आसा उजो पेटपाचें तें बी सोदपाचें गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. कितें जालें, कसो उजो लागलो? कसो उजो लागलो आमी चोवपाक येवनाय रे हिंगा. पूण काजू बी आहा हांगा? हय काजू आहाय. मागीर हेजे पयलीं बी लागतालो उजो? हय कितले पाट लागलो. मागीर पालोवपाक तुमी पालयता? हय आमी पालय. मागीर कसो लागता तो बी कळ्ळो उजो? ना ना. मागीर कितले वर्सां जालो असो उजो लागता? 2 वर्स येतींग ते लायटी हेका लागून उजो लागलो आनी मागीर ते सगळ्या कोण रातचो घालून वयता देंपरां घालून वयता अशी ते कितें करून लागलो तो आमकां आमी चोवपाक येता कोण येवन सांगता आमकां उजो पेटलो म्हणून. पूण काजू बी लासलेले गेले त्या वर्सा? येतींग न्हू सगळी काजू गेली ते. आनी आतां उजो पेटलो ते काजू तेका तेल्लो? ना ना वय तेका ते येयल्लो. आमकां एक कॉल येयलो फायर कॉल जाला म्हणून ग्रास फायर 9:45 कॉल येयलो आनी आमी ताबडतोब टर्नआवट केलो आनी आमी हांगा नागवे मळकणे म्हणटा थंगा कॉल येयल्लो ते आमी रोखडेच टर्नआवट केलो आनी आमी हांगा पावले. पळय जाल्यार हांगा भरपूर व्हडलो उजो जाल्लो हेजो ग्रास फायर आनी लोकल पीपल आहा तेणी पालोवपाक स्टार्ट केल्लो पूण तो कंट्रोल जायना जालो आनी मागीर आमी येवन फायर फायटींग केलें. आतां उदक मारलें आनी तो आमी कंट्रोलान हाडून तो पालयलो. सो लोकल पीपलांनी आमकां खूब हेल्प केलो त्या बद्दल तांकां थँक्स म्हणटा. आनी हेचे पयलीं तुमी हांगा येयल्ले? हय फाटलीं 2-3 वर्सां जाल्यार आमी कंटिन्यू येत आसा. कंटिन्यू म्हळ्यार 2 वर्सां फाटीं हांगा काजू बी वयल्यान काजू आसा दोंगर आसा तेतून उजो गेल्लो. सो तेजे नंतर पोरूय येयल्ले आमी पोरू दंपारची देडा उजो लागिल्लो असोच आनी आतां हो रातचो लागला. सो चड करून म्हाका दिसता हांगा कोणी तरी एक तर घालता आसतले नाजाल्यार कोण तरी हांगा बसता बी ते बेश्टे कितें फकाण्यांनी हें करून ते पेट्टा आसतलो अशें कितें आसूं शकता. फूल कंट्रोल आयिल्लो आसूं? हय आतां फूल कंट्रोल आयला. आमी ऑलरेडी सगळें एक्सटिंग्वीश केला.